मुखाल्ले सुरुवातीस पुस्तकाचे कव्हर डिझाईन करपी प्रसाद नाईक आणि माचे रोजी. कव्हरान सगळ्यो यादी आसपान घेवपी हे कव्हर डिझाईन करपी प्रसाद नाईक. काही कारणांना लागून बाब ऋषिकेश आठवले हांगा पावूंक शकले ना, तांची आमी वावराची दखल घेतात. ह्या पुस्तकाचे डिझाईन करूंक ताणें आदार केलो. फुडले सुवातेर पुस्तकाचे प्रिंटिंगाचे काम करपी रमा हरमलकर आणि माचे रोजे. रमा हरमलकर. पुस्तकाचे प्रूफ तपासपी बाब चेतन आचार्य. हे पुस्तक तयार करपाक आदार करपी मानवीक स्नेहा सबनीस. तसेच या कार्यावळीचे सूत्रसंचालक आमचे विश्राव. देव बरें करूं आनी सनी बसका येवची. आज यादीचो पुरपणो ह्या कोंकणी साहित्याचेर आधारीत पुस्तकाचेर उलयतना, तातल्या तातूंत उदय बाबांनी बरयल्ल्या पुस्तकाचेर उलयतना म्हाका खूब अभिमान भोगता आनी आनंदय भोगता. यादींचो पुरपणो आनी ह्या पुरपण्यातली दरेक याद म्हणजे डायरेंतलें एक पान अशें हांव धरून चलतां आनी दरेक पान हें भांगराचें पान. कारण 1957 ते 2012 मेरेन कोंकणी चळवळीचो इतिहास, तातूंतली वेगळीवेगळी आंदोलनां, तातूंतले वेगवेगळे फेजीस, तातूंतल्यो वेगवेगळ्यो घडणुको हांचे विस्तारान पूण संक्षिप्तपणान उदय बाबांनी केल्ले वर्णन हो एक दस्तावेज कोंकणी इतिहासाच्या नदरेंतल्यान, कोंकणी साहित्याच्या नदरेंतल्यान, कोंकणी चळवळीच्या नदरेंतल्यान अशें हांव मानतां. सगळ्यांत पयलीं म्हाका ह्या पुस्तकांत जर सगळ्यांत कितें आवडलें जाल्यार ती पुस्तकाची अर्पण पत्रिका. अशे तरेचें पुस्तक जेन्ना कोणाक अर्पण करता तेन्ना ती व्यक्ती तितल्याच तोलामोलाची आसची पडटा. उदय बाबांनी हें पुस्तक आमच्या सगळ्यांचे अशें आदरणीक अशें दिनेश बाब मणेरकार हांकां ओंपिल्लें आसा. आनी त्या अर्पण पत्रिकेंत ते म्हणटात, सर्जनशील कोंकणी साहित्याक आनी विविध विशयांवेल्या हेर पुस्तकांक सातत्यान उजवाड दाखोवपी भौमानीस दिनेश मणेरकार हांकां हें पुस्तक मायेमोगान भेटयता. म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान पुस्तक जर भेटोवपाक ही कोणी व्यक्ती आशिल्ली जाल्यार ती दिनेश बाबच आशिल्ली आनी योग्य व्यक्तीची हें पुस्तक अर्पण करपा खातीर उदय बाबान निवड केल्ली आसा. ह्या पुस्तकाचें खूब सुंदर मुखचित्र, एक सिंबॉलीक कशें हें प्रसाद बाब नायक ह्या म्हज्या इश्टान तयार केल्लें आसा, ताकाय बी परबी भोंवता. ह्या पुस्तकांत कोंकणी चळवळींतलो 1957 ते 2012 ह्या 55 वर्सांच्या काळांतले महत्वाचे टप्पे, महत्वाचे घटक, महत्वाचे फेजीस, महत्वाचे जैतां हांचेर उदय बाबांनी उजवाड घालपाचो प्रयत्न केला. 1957 म्हळ्यार आमकां खबर आसा 1946 शणैगोंय बाब हांकां मरण आयलें आनी शणैगोंय बाब हांणी कोंकणी चळवळीच्या संदर्भात कितलें व्हड योगदान दिलां, एक प्रेरणा दिवन ते गेले आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी शणैगोंय बाब गेले नंतर एक कोंकणी जी तयार जाली कोंकणीच्या अभ्यासाच्या नदरेंतल्यान, ती 1957 उदय बाबाचो हो जो पुस्तकाचो काळ सुरू जाता तातूंतल्यान आमकां कळून येता की जो पॅटर्न त्या पिळगेन घेवपाचो आशिल्लो तो समर्थकांनी त्या वेळाचेर घेतलो. उदय बाब आनीक उदय बाबाचें पुस्तक हो इतिहास म्हणजे शणैगोंय बाबाच्या निर्वाणाच्या उपरांत जवळजवळ 11 वर्सांनी सुरू जाता 1957. आनीक ह्या चळवळीन तांच्या हातांतल्यान ह्या पिळगेन तांच्या हातांतल्यान चळवळीचो पॅटर्न कितलो समर्थपणान घेतलो आनी सगळीं जैतां एक एक मेळत कसो मुखार व्हेलो हाचें खूब बरें दर्शन ह्या पुस्तकान आमकां पानां पानार पळोवपाक मेळटा. त्या वेळाचेर उदय बाब बरयतात की महाराष्ट्रांतली सगळीं नेमाळीं ही कोंकणीच्या विरोधात बरयतालीं. कोंकणी ही भासच न्ही, कोंकणी मराठीची बोली
अशे तरेचे तांचे बरोवप आसताले, अशे तरेची तांची हिणसावणी आसताली आणि अशा वेळाचेर मुंबईत आशिल्ले उदय बाब तांचे सांगाती हे गोमंत छापखान्यांत वचून शणैया बाबांनी बरयल्ली पुस्तकां वाचताले, ती विकती घेताले, ती वाचताले आणि तातूंतल्यान उदय बाब म्हणटा मुद्दे मेळटालेच वांगडा स्वाभिमान वाडटालो. कोंकणी आड वावुरतल्यां कडेन झुजतना स्फूर्त मेळटाली. अशे तरेची स्फूर्त सुरवातेच्या काळात उदय बाबांक शणैया बाबांच्या साहित्यांतल्यान मेळ्ळ्या, ताच्या वावरांतल्यान मेळ्ळ्या हें आमकां हें पुस्तक वाचतकीर कळटा. उदय बाबांनी सांगाती त्या वेळाचेर महाराष्ट्रांत आणि ते महाराष्ट्राचे राजपाटण आशिल्ल्या मुंबईत राविल्ले आणि मुंबईत रावन जे कोंकणीच्या आड उलयताले बरयताले तांकां आव्हान दिवपाचें काम करताले. एका नदरेंतल्यान पळोवंक गेल्यार वागाच्या बोलीत वचून वागाक आव्हान दिवपाचें त्या वेळा वयलें ते खूब मोठें तांचें काम आशिल्लें. ह्या पुस्तकांत येयल्ली 55 वर्सांची चळवळ ही 2 पावंड्याचेर मुखार गेल्ली आमकां दिश्टी पडटा. एक वैयक्तीक पावंड्याचेर आणि एक संघटनात्मक पावंड्याचेर. आनीक हें पुस्तक वाचता आसतना म्हाका स्वताक महात्मा गांधीजीचे जे सत्याचे प्रयोग हे पुस्तक आसा त्या पुस्तका कडेन खंय तरी ह्या पुस्तकाची मांडणी लागीं आसा कशें दिसलें. ह्या पुस्तकांतल्यान आमकां त्या काळा वयल्या वावुरप्याची निश्ठा, तांची ध्येय धोरणां, तांचे त्या वेळाचेर वेगळ्या वेगळ्या चळवळींनी, वेगळ्या वेगळ्या आंदोलनांनी, वेगळ्या वेगळ्या टप्प्यांचेर घेतिल्ली स्ट्रॅटेजीक भुमिका आमकां ह्या पुस्तकांत आमकां पळोवपाक मेळटा. कोंकणी चळवळींतली साबार आंदोलनां जी आसात, साबार जैतां जी आसात ती 2 तरांनी आमकां मेळपाक पावल्यात. एक मनीसबळाचो वापर करून देखीक राजभास चळवळ आणि दुसरें स्ट्रॅटेजीची योग्य वापर करून देखीक साहित्य अकादमीची मान्यताय आसत किंवा 8व्या वळेरेंत कोंकणीचो आस्पाव आसत अशी 2 पावंड्याचेर आमकां ही सगळी जैतां मेळिल्ली दिश्टी पडटात आणि ती उदय बाबाच्या पुस्तका भितर खूब प्रभावीपणान आणि सादेपणान आयिल्ली आमकां जाणवतात. यादींचो करपणो हें पुस्तक इतिहासीक संदर्भाचें, हें एकाडेमीक स्वरुपाचें आणि एकाडेमीक स्वरुपाचें पुस्तक आसता किंवा एखादो ग्रंथ आसता, एखादो दस्तावेज आसता तेन्ना ताका तातूंत भितर आंकडेवारी येवची पडटा, तातूंत भितर तारखो येवच्यो पडटा, तातूंत भितर थळां त्या चळवळींतली, त्या आंदोलनांतली, त्या इतिहासीक कालखंडांतली मनशां, व्यक्ती, लॉजिकल ऑर्डर, विंगड संदर्भाची गरज आसता. ती सगळी गरज ह्या पुस्तकां भितर आमकां भागिल्ली दिश्टी पडटा आणि म्हणूनच हें पुस्तक चड आनी चड ऑथेंटीक जालां. कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष मोमानेस्त रेव्हरंड फादर मोहसिन दाताई, या सोहळ्याचे मुखेल सोयरे मोमानेस्त प्राचार्य डॉक्टर भूषणबाब भावे, मानाचे सोयरे मोमानेस्त अनंतबाब उर्फ भाई अग्नी, कोंकणी भाषा मंडळाची अध्यक्ष मोमानेस्त रत्नमालाबाई दिवकर, मोमानेस्त प्राध्यापक जयेश बाबराव, हांगा सभाघरांत आशिल्ले मानेस्त साहित्यकार, कलाकार, प्राध्यापक, शिक्षक, विद्यार्थी, पुस्तक मोगी भयणीनो आनी भावांनो, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. हें बरयतना ह्यो यादी एका बऱ्या मागत्यान म्हाका एक दीस प्रश्न केलो, कितें बरयता? हांवें यादी बरयता. पुस्तकाचें नांव कितें आसतलें? यादींचो कुरपणो. कुरपणो ताणें म्हळें, कुरपणो म्हणजे तो तेंपा प्रमाणें माथ्यार कुरपणें म्हणटा तातूंतलो. हांवें म्हळें न्हय, हो ओरिजिनल कुरपणो. तो अलंकारीक अर्थान त्या म्हणीत पावला आणि त्या म्हणीत माथ्या कुरपणे म्हणजे तोपी, चेपे तसले. आता म्हळें बदलतात आमच्या राजकारणात तसले, त्या कुरपणे तसले. हो कुरपणो म्हणजे नीज कुरपणो. जो कुरपणो घेवन बायल मनशां वो चली भुरगीं पोरसांत वतालीं आनी फुलां फुटून त्या कुरपण्याक घालतालीं. हांवें यादी फुटून त्या कुरपण्यात घाल्यात, इतलोच फरक. पुस्तक बरयता सोंपत आयलें. ताच्याय पयलीं एक गजाल सांगूंक जाय की ह्या यादीचें मुळावण 15 वर्सां पयलीं पडिल्लें आनी ताची श्रेय माधवीबाई सरदेसाय आमकां. 2009 वर्सा माधवीबाई म्हाका म्हणूंक लागली, तुज्यो यादी बरय, आपूण त्यो जागांत उजवाडाक सोदता. हांवें म्हळें बायगो, म्हजी यादस्ती तितली बरी न्ही, हांव खुबशें विसरून गेलां.
दुसऱ्यान कोणें सांगतकच म्हाका याद जाता हय हय तशें घडिल्लें म्हणून हांव यादी कशी बरयतलो ना म्हणून लागलें आगोरो धरून रावलें की तुका जें कितें याद जाता तितलें तरी बरय. म्हणटकच याद करून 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 हांवें 7 लेख बरयले आनी थांबलो. ते 7य लेख 2009 वर्साच्या जाग मासिकाच्या अंकांनी प्रसिद्ध जाल्यात. मागीर कांय वर्सां गेली तो विशय सोंपिल्ल्यान जमा जालो. हालींच्या काळांत एक अनुभव असो घेतलो की नवे पिळगेंतले शिक्षक, अभ्यासक किंवा विद्यार्थी कसलोय प्रोजेक्ट करतना वा कसलें प्रपत्र तयार करता आसतना विचारूंक लागले की कितें घडिल्लें, केन्ना घडिल्लें, ही हो तपशील जाय, ही म्हायती जाय. आनी ती म्हायती तांकां दितना म्हज्यो यादी हळू जाग्यो जावंक लागल्यो. आनी त्यो इतल्यो फाटी सांगत रावप जाल्यो की म्हाका त्यो पाठ जाल्यो. आनी हें चालूच आसा, आजूय बी चालू आसा तें. खूब लोक विचारतात का तांचो न्हय ना, कारण तें रिकॉर्ड जाल्लें ना, खंय बरोवन सगळें छापून आयिल्लें ना. मागीर एक विचार असो आयलो की हांव जांचे बरोबर वावुरतालो तातूंतले चडशे म्हणजे दर्या 95% लोक हे पिरायेन म्हाजे परस जाणटे आशिल्ले. आज ते सगळे संवसाराक अंतरल्यात. म्हाका याद ना तूं वचून चंद्रकांत केडियाक विचार अशें म्हणूंक जायना म्हज्या. म्हाका याद जायना तूं वचून रवींद्र बाबा कडेन खबर घे अशें म्हणूंक जायना. म्हणटकच हांव कितें जाणा तितलें सांगचें पडटा. मागीर विचार तकलेंत येता की हांवें जर तें बरोवन दवरलें ना जाल्यार म्हजे फाटल्यान तें कितें करतले. म्हजे बरोबरूच त्यो ना जावन वच्च्यो नात ज्यो कितें यादी आसात त्यो. ह्या विचारांतल्यान हांव मागीर आनीक यादी बरयत गेलो. आनी त्यो यादी जातकच म्हाका दिसलें आनीक यादी ना तशें न्ही, आनीकय आसात. पूण पुस्तकाचे आकाराचे नदरेन ते चड मोठो ग्रंथ महाभारत रामायण जावचें न्हय ह्या खातीर थांबयलो. म्हणजे ही सुरवात जाली माझी बाय सरदेसाय हांचे कडल्यान आनी तें सगळें घडून आज मेरेन तें पुस्तक रुपान आयलां. मागीर मंडळाची ताजे जवळ जवळ पुस्तकाची कितलीशीं कागदां म्हजे मेजार आशिल्ले कडेन एक दीस कोंकणी भाशा मंडळाचे आदले अध्यक्ष रेशाबाई सिंगबाळ आमगेर पावले. ते मेजावेली कागदां पळोवन विचारलें की कितें बरयता. तर हांवें यादी बरोवन काडल्यात आनीक यादीचो कुरपणो म्हणून ताचें पुस्तक करपाचें असो विचार आसा. कितें आसा यादींनी तर यादींनी चडश्यो कोंकणी चळवळींतल्यो पूण कोंकणी चळवळी भायल्योय थोड्यो यादी आसात. तशें जाल्यार आमकां कोंकणी भाशा मंडळाक छापूंक दी. म्हळ्यार आनंद आसा. कोणेंय जाल्यार तें छापूंक जाय आनी उजवाडावंक जाय. कोंकणी भाशा मंडळ करता जाल्यार आनंद आसा. अशे रितीन ते कोंकणी भाशा मंडळा कडेन पावले. मागीर आयचे अध्यक्ष रत्नबालाबाई दिवकार, चेतन बाबा आचार्य, स्नेहाबाई सबनीस, चित्रकार प्रसाद नायक हांणी सगळ्यांनी हातभार लावन तें पुस्तक आज हांगा उजवाडाक येता. ताजे उपरांत प्रश्न आशिल्लो छापणावळीचो, कारण तातूंत कांय गजाली स्कॅन बीन करून घालच्यो आशिल्ल्यो मूळच्यो आशिल्लो तसो रिकॉर्ड कळपाक. कित्याक हांवें जर साहित्य अकादमीच्या एका रिपोर्टाक जो उल्लेख केला तो रिपोर्ट कितें आसा ही उत्सुकताय जावप स्वाभावीक. आनी ती उत्सुकताय ताची भागोवपाक म्हज्यान ताका म्हणूंक जायना तूं दिल्लीक साहित्य अकादमीक वच आनी थंय रिकॉर्ड पळय म्हणून. पूण तो रिपोर्ट घालतलो जाल्यार तो जशाचो तसो स्कॅन करून घालप हें इल्लेशें तंत्राचे दृश्टीन कठीण काम आशिल्लें. थंय दिनेश बाब मणेरकराच्या छापणावळींतल्या अणभवाचो उपयोग जालो आनी फुडलें काम मागीर रामा हनमलकार हांणी केलें आनी त्या प्रमाणे हें पुस्तक येता.
पुस्तकात किती आसा तें बाह्यक न्ही आनी सांगलां. पुस्तकात किती न तें हांव सांगतलो. हें आत्मचरित्र न्हय. घरकान्नी म्हाका कितले फाटी तापयलो हें ह्या पुस्तकांत ना. हांव तेजे कडेन कितले फाटी झगडलो तेंय बी ह्या पुस्तकांत ना. बापूय वेगळ्या मताचो आशिल्लो, आमचे मदीं गंभीर मतभेद आशिल्ले कांय विशयांचेर. अशें आसतना दोगूय एका कुटुंबांत एकठांय कशे रावले बापूय पूत म्हणून हेंय बी ह्या पुस्तकांत ना. ह्या पुस्तकांत फकत भौशीक जिणेंत जें कितें घडलां त्या अणभवांच्यो यादी आसात. भौशीक जिणेंत, म्हज्या खाजगी जिणेंतले हांगा कांय ना. आतां ह्या भौशीक जिणेंतलें सांगतना प्रश्न येता हांव खंयच्या नात्यान ह्यो सांगता, कारण वेगळे वेगळे नाते आसतात. आनीक एक सांगूंक जाय की ह्या जाचो उल्लेख भाई अभिनय केला, ह्या पुस्तकांत हांवकार खूब आसा. अहंकार न्हय, हांवकार म्हणजे प्रत्येक कडेन तुमकां हांव मेळटलो, हांवें, म्हजें, म्हाका हें सगळें मेळटलें, परते परते मेळटलें. आतां ताजो उल्लेख प्रस्तावनेंत करपा फाटलें एक कारण आसा. मागीर ज्यो यादी हांवें बरयल्यो तातूंतल्यो 2 यादी जाग मासिकाच्या अंकांनी छापून आयल्यो, हालीं पळोवंक जाय, पयले वर्स जाय. आनी मागीर एक रिमार्क असो आयलो की हातूंत हांव खूब दिसता मरे. आतां कितें करचें म्हाका सांगात. हांव बरयता आसतना उदय भेंब्रेन हें केलें म्हणून सांगतलो, वा ताका कादंबरीत आमी खंयच्याय पात्राक नांव दितात तशें एक नांव दिवन सांगतलो. कितें सांगतलो, हांवें केलें जाल्यार बरें किंवा वायट, हांवें केलें म्हणून सांगचेंच पडलें. म्हणटकच थंय हांव आयलो. पूण हे नदरेन थंय प्रत्येक कडेन हांव येता. ताचें आनीक एक कारण आसा. आनीक एक कारण अशें की ह्यो यादी दुसरे कडल्यान कितेंय वाचून वा अभ्यास करून बरयल्ल्यो न्हय. जंय हांव आसा, जातूंत हांव वांटेकार आसा, तितल्योच यादी हांगा आसा. जंय हांव वांटेकार ना, त्यो यादी ह्या पुस्तकांत नात. आतां तुमी म्हणटले हें नातें कशें. हांगा लागींच नेहरू स्टेडियम आसा, तें दोळे मुखार हाडात. नेहरू स्टेडियम. आनी अशी कल्पना करात की थंय एक क्रिकेट मॅच किंवा फुटबॉल मॅच चल्ल्या. कॉमेंटेटर बॉक्सांत कॉमेंटेटर आसात, ते कॉमेंट्री सांगतात पळोवन खेळ. स्टँडाचेर हजारांनी लोक बसून खेळ पळयतात. आनी खेळाच्या मैदानाचेर कांय खेळगडी आसात, एक रेफ्री, एक 2 अंपायर. आतां म्हजें नातें खंयचें, म्हजें नातें कॉमेंटेटराचें न्ही. हांव केवळ आय विटनेस म्हणून उलयना. म्हजें नातें स्टँडांत बशिल्ल्याचें न्हय, तोय आय विटनेस, तो पळयता सगळें. म्हजें नातें तें खेळगड्या कडलें, जे मैदानाचेर खेळटाले तांचे मदलो एक ह्या नात्यान हांव हें बरयता. आनी त्या खातीरच जे दुसरे बरोबर वावुरले तांची नांवां घेवप हें म्हाका वापरलें. बील भायर पडलें. बील भायर पडटकच एक मनीस भायर सरलो, बाबली नायक. खूब जाणांक नांव वळखीचें आसतलें. बाबली नायक आयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो की बील भायर पडलें, बरें आसा, पूण आमी ओगीच रावतले. येदो मोठो अपमान जालो तरी भाशेचो, हाचेर कांयच करचें ना. हाचेर कितें तरी आमी करूंक जाय. आनी बाबली नायक फाटल्यान भरत नायकाक बरोबर घेवन, काय भरत नायक स्कूटर चलयतालो आनी तो फाटल्यान बसून कोणा मदीं भोंवलें आनी तांकां सांगलें की आमी हाचो निशेध करूंक जाय.
सगळ्यांक पटले आणि ठरले की अमके दिसा विधानसभेचेर मोर्चो हाडचो, कित्याक अधिवेशन चालू आशिल्लें. आणि ते जाहीर केले. जाहीर करतकच आमची पसून कल्पना नाशिल्ली 2,500 लोक कस्टम्स हाऊसा कडेन जमलो पणजेचे. 2,500 आणि कोण राजकारण्यांनी हाडिल्ले लोक, कलाकार आणि कार्यकर्ते. हाचे भायर थंय कोण एक राजकारणी नाशिल्लो. कोणी 2 जाण तांकां मेळून गेल्ले ते लुईस बाफाले आनी दुसरो हांव विधानसभेंतल्यान त्या मोर्चा मेरेन गेल्ले ते. म्हणजे केवळ ह्या थोड्याशा प्रयत्नांनी, कारण सगळ्यांचीच मनां इतली दुखिल्ली की ताका लागून लोक फुडें सरलो आणि 2,500 तो मोर्चो काडलो. थंय पुलिसाचो कॉर्डन मोडलो आणि मागीर सगळ्यांक आल्तिनाचेर व्हरून थंय नांव घेवन सोडलें म्हणून. सांगपाचो हेतू असो की तातूंतल्यान विचार फुडें वचून कोंकणी प्रजेचो आवाज जालो. आणि त्या कोंकणी प्रजेचो आवाजान 555 दिसांचें आंदोलन चलयलें. श्रेय कोणाक दिवपाचें? बाबली नायकाक न्हय. पूण तें नांव चडशें नांव कोणाचें घेतलें? लुईस कॉलेरोचें येतलें, उदय भेंब्रेचें येतलें, जावं आनी पुंडलीक नायकाचें येतलें, आनी कोणाचें येतलें. हें करूंक जायना, कारण हो इतिहास अर्दकुटू जाता. इतिहासान हारसो जावपाक जाय आनी खरें कितें सत्य तें इतिहासान दिसूंक जाय. तो प्रयत्न ह्या पुस्तकांत केल्लो आसा. हें साहित्य अकादमी वेळार घडलें, हें 8वें शेड्युला वेळार घडलें आनी हें दुसऱ्या घडणुका वेळार घडलें. दुर्दैवान आमचे कोंकणी भाशेच्या इतिहासांत अश्यो कांय गजाली घडल्यात की जांचे विशीं बरयतना मनांत जरी कोडूपण नासलें तरी कांय यादी गोड जातात, कांय यादी कोडू जातात. देखीक हातूंत 1-2 प्रकरणां आसात. कारस्थान म्हणया किंवा विश्वासघात जाचो उल्लेख भाईन केला. ह्यो कोडू यादी, पूण सत्य तो इतिहास. दुसऱ्यो कांय यादी आसात साहित्य अकादमीच्या बाबतींत कोडू गोड अश्यो आसात. 8वें शेड्युलाच्या बाबतींतय कोडू गोड अश्यो आसात. आनी ह्यो कोडू गोड यादी ह्यो दोनूय आमी मनांत धरपाची गरज आसा. कारण जिणेंत सगळेंच गोड घडटा अशें ना आनी सगळेंच कोडू घडटा अशें ना. मनशाच्या जिणेंत जर हें घडटा कोडू आनी गोड दोनूय, जाल्यार तें भाशेच्याय जिवितांत घडोवंक जाय. आनी ते खातीर ह्यो यादी थोड्यो गोड आनी थोड्यो कोडू अश्यो जाल्यात. त्या पुस्तकाचो कितें उपयोग जातलो काय हो एक प्रश्न आसा. कारण कथा कादंबरी भशेन वाचपाचें हें पुस्तक न्हय, हो इतिहास म्हणून वाचपाचें. पूण जाका इतिहास वाचपाची आवड आसा किंवा इतिहास समजून घेवपाची आवड आसा आनी भोव करून हालींचो म्हणजे भाईन सांगलां त्या प्रमाणे 1957 धरून 2012 मेरेन ज्यो कांय मुखेल गजाली गोंयच्या संबंदान आनी कोंकणीच्या संबंदान घडल्यो त्या संबंदीच्यो त्यो यादी, ताच्यो भायल्यो यादी नात. आतां यादींनी खूब फाटी खंयच्याय नाटकांत म्हणया पयलींच्या किंवा तियात्रांत एक कॉमीक पात्र म्हणून घालताले मुद्दम, म्हणजे ओडून ताणून बसून ते घालतालेच. कित्याक प्रेक्षकांक रिलीफ दिवपाक, एक रिलीफ जाय पडटा. सबंद सिरियस पुस्तक वाचत तर रावलो जाल्यार ते तकली जड जाता, तकलेचेर ताण येता. तातूंतल्यान ताचेर टिका करपी म्हणून हांव अशे 3 जाण वचून मुखार एकमेका मुखार बसून जेवणार उलयतात. थंय भाऊसाहेब बांदोडकार आमकां सांगता आपल्याक कित्याक विलिनीकरण जाय तें. आनी सुरवात अशी, भुरग्यांनो तुमकां आपयल्यात ते
कांय गजाली सांगपाक. आपण पळयल्यात तितले पावसाळे तुमी पळोवंक नात. ताका लागून आपूण कितें येवजिता तें तुमकां कळना. आपल्याक गोंयकारांनी महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन केल्लें जाय. आमचे कडेन बुद्ध आसा, आमचे कडेन टॅलंट आसा, आमचे कडेन कला आसा, आमचे कडेन सगळें आसा. आमी महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करचें, महाराष्ट्रान डॉमिनेशन करचें म्हणून न्हय. आमी सगळे थंडसाणेन आयकून घेतले आनी मागीर तिगांनी एक एक मुद्दो ताजो आदर, पूर्ण आदर बाळगून खोडून काडलो. तुजी इच्छा बरी आसत पूण हें लोकशायेंत अशें घडणें शक्य ना. महाराष्ट्राच्या विधानसभेत जंय 250 आमदार आसात थंय गोंयचे 2 आमदार वचून कितलोसो बोवाळ घालतले, कितलेशे करूंक पावतले. हें घडणें शक्य ना. हें महाराष्ट्रांतलें एक पोरसूं जातलें किंवा 4 दीस मोलगा खातीर येवपाचें एक ठिकाण जातलें. आमकां तूं मुख्यमंत्री जाय, आमकां कोण चव्हाण पवार मुख्यमंत्री नाका. आनी आमी फोंडे सारके तालुक्यांत प्रचार करतात की भाऊसाहेब मुख्यमंत्री जाय जाल्यार गोंय वेगळें करूंक जाय म्हणून. तोंडावेले भाव मातशे बदलले. जालें, जेवण जालें, आमगे दोगांयय उलोवप जालें आनी आमी आल्तिनेचेर तागेले इश्कादी वेल्यान सकयल मार्गार पावल्यात. इश्काद आसा घरा, मी मार्गार देंवता. मार्गार पावतकच आवाज आयलो फाटल्यान, भुरग्यांनो रावात म्हणून. रावले आमी. रावन फाटीं वळून पळयल्यार दारांत भाऊसाहेब उबो आसा. हें पळयत म्हणलो, आपणें सांगलां तें तुमी थंड रितीन आयकलां जाल्यार बरें दिसलें. पूण तुमी पळय मागीर कितें सांगलां ताजेर हांव विचार करतलो. आतां हाजेर ताणें विचार करून कितें स्टेप्स घेतले काय कितें हो प्रश्न अजून स्पश्ट जायना. ताजो उजो हात आपात येयली म्हणटा तो जाहीरपणान सांगता की आमकां निमाणे कडेन रकाद आयलो की घरा घरांनी वचून सांगात की 2 पानां मारात म्हणून शिक्को. पूण आमी तें थोडे बाबतींत करूंक शकले. वेळ सोंपत आयिल्लो, निमाणे कडेन जालें. आतां हें इतिहासाचे नदरेन कितलें खरें कितलें खोट हें कोणें तरी संशोधन करून पळोवंक जाय. दुसरो एक विशय आसा तो डॉक्टर जॅक सिकेरा कडलें इंटरॅक्शन, जें खंयच रिकॉर्ड जाल्लें ना आनी जें कळपाची आमकां इच्छा आसा. कारण गोंयचो इतिहास, हालींचो राजकीय इतिहास पळय बदलला, ताका ताजे कडेन संबंद आसा. कांय प्रतिश्ठीत गोंयकारांनी, हिंदू आनी क्रिस्तांव दोगांनी वचून डॉक्टर जॅक सिकेराक पटोवपाचो प्रयत्न केलो. ओपिनियन पोल जातकच की पळय, मतांचो आंकडो सांगता की काँग्रेस आनी युनायटेड गोवन्साची मतां जर एकठांय जाली जाल्यार महाराष्ट्रवादी गोमंतकाक सत्ते पसून पयस दवरूंक जाता. स्पश्ट कळटा. तेन्ना तुवें आनी काँग्रेस पार्टीन हें करचें, अलायन्स करचें आनी फुडली वेंचणूक लडोवची. होच प्रस्ताव घेवन ते काँग्रेस पक्षा कडेन गेल्ले आनी काँग्रेस पक्षान तो मानून घेतिल्लो. डॉक्टर सिकेरा पर्यंत वतकच सिकेरान तो मानून घेतलो ना, कसोच मानून घेतलो ना. लोक प्रतिश्ठीत आशिल्ले, अनुभवी आशिल्ले, लोक मानताले तांकां. अशे वेळार फादर लुसियो वेग गुतींच म्हणून एक आशिल्लो जो होली स्पिरीट इगर्जेच्या स्क्वेरांत रावतालो. एक दीस राष्ट्रवादांत आयलो आनी म्हणूंक लागलो, उदय एक काम करूंक जाय. हांवें फादर कसलें काम? तर हें सगळें सांगूंक जाय म्हाका. असो आमी प्रयत्न केलो, तो कसोच आयकना. पूण तुज्याक ताजे संबंद बरे आसात न्ही. तुमी दोगांनी कांय मिटिंगो ओपिनियन पोलाचे बरोबर घेतल्यात. तेन्ना तूं म्हाका ताका कशेय रितीन समजावपाचो प्रयत्न कर. हांवें म्हणलें फादर, तुमचे सारकेल्याचे तो आयकना जाल्यार म्हज्या भुरग्याचें कितें आयकतलो? कारण वयांत येदें मोठें अंतर आमच्या आशिल्लें. ना म्हणूंक लागलो, तूं प्रयत्न करच. आनी हांव अपॉयंटमेंट घेवन गेलो. अपॉयंटमेंट घेवन गेलो आनी डॉक्टर सिकेरीक पटोवपाचो प्रयत्न केलो की पळय, हें गणीत अशें, दोगूय जाण जर एकठांय जाले जाल्यार इतले सीट येतात. मेजॉरिटी ग्रूप तुजो, तुका चीफ मिनिस्टर जावंक मेळटा हें आयज पसून दाखयलें. अशे वेळार अलायन्स करची.
डॉक्टर जॅक्सिके सुरुवातीपासून शेवट मेरेन एकच पालोपत सांगत रावलो. उदय तूं कितें सांगता? एवरी वोट अगेन्स्ट मर्जर इज ए वोट फॉर युनायटेड गोवन्स. दोतोर तशें न्हय. आमचे बरोबर हांगा लोक आशिल्ले की जे मराठी भाशा जाय म्हणटाले पूण विलिनीकरण नाका म्हणटाले. आमी फोंड्यान प्रचार केला की भाऊसाहेब मुख्यमंत्री जाय जाल्यार गोंय वेगळें करूंक जाय म्हणून. हे लोक तुका मतां दिवंक शकतात. म्हणटकच जी मतां विलिनीकरणाची विरोधी आसात ती सगळी युनायटेड गोवन्साक पडटली अशें नाका. कशेंच आयकलें ना. निमाणे कडेन बाह्यग्निक याद आयली सत्याचे प्रयोगाची गांधीजींच्या. हे कर्तव्याचे प्रयोग असतात. कर्तव्य मांडलं उदय बाबान. आणि म्हणून पान चाळटना अशें लक्षात येता की हे दुवे दिल्यात आमकां PhD करतल्यांक, MPhil करतल्यांक, संशोधन करतल्यांक. हे दुवे घेयात तुमी म्हणून. खंयची भास जेन्ना अधिकृत जाता, आतां पयर उडिया आनी मराठी ज्यो आसात तांकां अभिजात भाशांचो दर्जो मेळ्ळो. खंयचे भाशेक असो जेन्ना कितें दर्जो दिता, तो दर्जो दिवप बरोबर काय ना हो वेगळो विशय. ती जशें आमी अजून आमचे कॉलोनियलिझम सोडूं ना, तशें हे कॉलोनियल काय अवशेश आमचे कडेन अजून उरल्यात. दॅट इज नथिंग कॉल्ड अभिजात आणि आधुनिक. सगळीच भाशा आपापल्या नदरेन अभिजात असताच. हे निकश आमी फॉरेना कडल्यान घेतल्यात आणि अजून आमी ते चलयतात आसूं. पूण ते चलयतना जे काही निकश वापरलेले असतात ते निकश उदय बाबान 564 दिल्यात की खंयचे भाशेक भाशा म्हणप, बोली रुपापासून तिका वेगळावप हाच्या खातीर कितें वापरप निकश काय म्हणून. तातले कांय निकश तांणी दिल्यात. क्लासीक लँग्वेज कित्याक म्हणप ताचे बी कांय निकश आसात. मुळाव्यापणाचेर ती शिकोवपाक जाय पयलीं. म्हणजे खंय तरी प्राथमीक शिक्षणात तिचो आस्पाव आसपाक जाय. तातूंत नॅशनल लिटरेचर जाका आमी कितें म्हणटात, रामायण आसत, महाभारत आसत, तातूंतले कितें तरी बरयल्लें आसपाक जाय. अशें ताका खूब 14-15 निकश जे आसात भाशेक बोली पासून वेगळे दवरपाक. आणि परत सामान्य भाषा आणि म्हणजे आधुनिक भाषा आणि अभिजात भाषा हाच्या मदीं बी आनी कांय निकश आसात. हे सगळे जेन्ना ती भाषा पार करतात तेन्ना ती त्या दर्ज्याक वचून पावता. हांव कोंकणीचो जेन्ना इतिहास पळयता 800 ते 1200 वर्सांचो ज्ञात इतिहास, ताच्या फाटी कोंकणी कितें इतिहास आसा संदर्भ काय सापडना. पूण ही जी कितें 800-1200 वर्सां आमकां सापडटात जाका नोन हिस्ट्री ऑफ द लँग्वेज म्हणटात, की ज्या काळान कोंकणी उलोवपाक लागले लोक, तिचो वापर घडये लोकांच्या ओठार आयलो, जिवेर आयलो. नांव घडये नाशिल्लें तिका तेन्ना. कारण थंय नांवूय बी खंय इतिहासान वाचपाक मेळना. नांव खंय तरी फुडें 16व्या-17व्या शतकान आयलां. म्हणजे 8वो तो 16वो शेंकडो तिका निनामीच आशिल्ली. नांव दुसरोच दिता न्ही मनशाक. आपल्या बरोबर आपल्याक नांव घेना. कोणे तरी नांव दिवपाचें आसता. ते कोंकणीक खूब दुसरो आयला. ताच्या पयलीं तिका जितल्या लोकांनी हाताळ्ळ्या तातूंत कोंकणी हें तिचें नांव. आतां कोंकणाची कोंकणी अशी जर म्हणलें बी कोंकण विभागाची म्हणून, जाल्यार कोंकणाची ती मूळ भाशा न्ही किंवा ती मुख्य भाशा न्ही. कोंकणानूय कन्नड आसा, गुजराती आसा, मराठी आसा, तुळू आसा. सो मेनी लँग्वेजीस आर स्पोकन इन द कोंकण बेल्ट. कोंकणांतली बी ती प्रमुख भाशा आसा कितें अशें बी ना. पूण ती कोंकणा वयल्यान आयल्या काय म्हणून पळयत जाल्यार यस दिसता. हांगच्यान सुरवात, म्हणजे नांवा पासूनच सुरवात. संघर्श कसो आसता पळय एखादे भाशेक. आणि मागीर तिका पुर्तुगीजांनी हाताळ्ळी. तांणी तिका नांवां दिली. लिंग्वा टर्रा, लिंग्वा वल्गार, लिंग्वा करंटा. कांय लोकांनी तिका कानारी म्हणली. ताजें स्पश्टीकरण अका कळोकरान म्हळें की ती कानारी कित्याक म्हणली कोंकणीक तांणी, तर ज्या कानारी बेटाचेर तांचे सुरवातीक राज्य आशिल्लें थंयचे लोक मागास आशिल्ले. मागास म्हणजे खंयच्या अर्थान पयलो मनीस जो तांकां दिसलो कानारी बेटाचेर तो तसोच, ताका घरदार ना काय ना, तो नागडो उगडो भोंवता तसोच तो हांगा तांकां दिसलो. गोंयांत हांगा नागडो उगडो दिसलो ना, हांगा काश्टिकार दिसलो. तांणी तो कोरिलेट केलो. थंयचो नागडो आनी हांगाचो काश्टिकार शेतकार. आणि म्हणून तांणी ते मागास ह्या अर्थान कानारी दिले म्हणटात. कोणी म्हणे कानारी हे मागास ह्या अर्था वयल्यान ना, किनाऱ्याचेर रावतात न्ही आमी म्हणून ते किनारी हेजे वयल्यान कानारी अशें तांणी म्हळें.
कोणी म्हणे ना ताणी भेद केला कानारी आणि कानारी हातून ताणी भेद केला, म्हणजे कन्नड आणि कोंकणी मनशा भितर ताणी भेद केला. मागीर कोणतरी संत नामदेवाच्या नावानं येल्लो एक अभंग दाखयलो, तातून एक कोंकणी नावाचे उत्तर येता. बाकीच्या नामदेवाच्या अभंगाकडे तपासून पळयले उपरांत लक्षात आल्यार ही नामदेवाची भाषा दिसना, व कोणीतरी आधुनिक काळातलो नामदेव असा, तो संत नामदेव न्ही. अशें बी काय. कोणी म्हणे शौर्य सेनेंतल्यान आयल्या तुमची कोंकणी. त्या भुरग्यांक शिकोवपाची कितें क्लासी शौर्य सेनेंतल्यान आयल्या म्हळें कोणी. हो जो कुकार आसा आमच्याकडे, कोर न्हू, घेव न्हू, वच न्हू, पिव न्हू. कोणी म्हणे काय वर्सां पयलीं, काय हजार वर्सां पयलीं हांगा प्रोटो ऑस्ट्रेलियाड आयले, कोल जमात आयली, मुंडारी जमात आयली, त्यांची शबर भास, मुंडारी भास, तिचे कडेन जो संबंध आसा ताची उतरां पळोवपाक मेळटा. दुमेबाबान संशोधन केलें. हो जो उत्खाम आसा, आमी आंदोलन करताले नायलन 66चे, तेन्ना दुमेबाबान म्हळें हे बुतकाम म्हणजे कितें तें तुमकां खबर आहा, मेळपाक गेलें सहज एक गुडवील म्हणून. हें लुतकाम खंयच्या भाशेंतलें? मुंडारी भाशेंतलें. लुतकाम ही तेंची देवता, ताचे वयल्यान हें बुतकाम आयलां. अनंत देव म्हणजे कितें? अनुदेव. कोणाचो? प्रोटो ऑस्ट्रेलियन लोकांचो. इतले संदर्भ. या संदर्भातल्यान सगळ्यांनी वाट काडीत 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 ही भास मुखार सरली. पुर्तुगीजांनी तिका पयलीं, पाद्रीन तिका वापरली, ताणी ही सगळी नामकरणां तिका दिली. दियो रिबेराच्या एका कोशान कोंकणी नावाचें हें उतर मेळटा. पूण ते बी भाशीक अर्थान न्ही, ते व्यक्ती अर्थ, व्यक्तिवाचक अर्थान मेळटा. कोंकणी हे भाशेकू मोडी भोव अशें तें उतर आसा. कोंकणी हे भाशेक म्हणजे कितें? कोंकण्यांच्या भाशेक मोडी खूब आसात, म्हणजे शैली खूप आसा असो ताचो अर्थ घेवं येता. अशें बी काय जालें. ह्या सगळ्यांतल्यान वयर सरिल्ली कोंकणी कृष्णदास श्यामान तिका पयले फावट कळयली, आनी म्हणून घडये तिचें अस्तित्व सिद्ध जालें. ताजेरूय बी आर्ग्युमेंट्स आसात हा, म्हणजे मनोराय धरून केल्यात सगळ्यांनी. मनोराय तर म्हणटा तिका आधुनिकच म्हणची भास, तिका हे म्हणचीच न्ही म्हणून, प्राचीन भास तिका म्हणचीच न्ही. कित्याक सगळ्यांचें जें मत आसा की बरयल्लें काय मेळत ना न्ही, खंयचें तरी बरयल्लें कितें तरी मेळपाक जाय आशिल्लें कोंकणीचें अस्तित्व दाखोवपाक. जशें तें मराठीचें मेळटा, हेर भासांचें मेळटा, लिखीत स्वरुपांत. हें सगळें मौखीक जाली परंपरा. पूत जातीत जाय ते, रामाक लागतीत काय ते, अश्यो शार्दूल बी क्रेडीत आसत, बाकीच्या छंदान बरयल्ल्यो कविता आसत. म्हणून मनोराय म्हणटात तशें म्हणलें जाल्यार आधुनिकूच म्हणून ट्रीट करात ह्या भाशेक, तिका प्राचीन मानूच नाका. कारण हे जे कितें कृष्णदास श्यामान बरयल्लें म्हणटात तें खंय अशें की कृष्णदास श्यामा तें उलयतालो आनी पाद्री देवनागरी कळनाशिल्ल्यान तो रुमीन तें बरोवन काडटा. So it was not also a written literature, it was a spoken literature converted into a written literature. तोय बी काळ आमचो गेलो फाटी, 16वो गेलो, 17वो शेकडो गेलो, भास म्हणून ती स्थिर जावपाक लागली. कृष्णदास श्यामाची जर साहित्याची आमी हे वाचीत ताजी आयट म्हणटात त्या भाशेक, ताका जी ती आसा थंय पर्यंत ती भास गद्य म्हणून स्थिर जाल्या. आणि ताजे वयल्यान आमी तर्क केलो की 200 वर्सां पयलीं आमचे कडेन पद्य आसपाक जाय आशिल्ले. त्या खंयची भाशा गद्यान स्थिर जावचे पयलीं तिका एक पद्याचो इतिहास आसता, काव्याचो इतिहास आसता. आनी थंयच्यान आमी आयले आमचो साहित्य. आमी फुडें आनी ती एकाडेमीक लँग्वेज म्हणून मागीर सिद्ध जावपाक लागली. कृष्णदास श्यामा उपरांत जायते लोक आयले. हांव पेणे रूपान, जाका पेणे म्हणटात आमी साहित्याचे, ताचो पयलो पेणो आशिल्लो कुन्नरी वार. जर ह्या कुन्नरी वारान आमच्या आदल्या साहित्याची पुनरुजवाडवणी करूंक नाशिल्ली जाल्यार घडये जें कितें कृष्णदास श्यामान बरयल्लें किंवा ताचे उपरांत ज्या ज्या लोकांनी जें कितें बरयल्लें तें सगळें काळाच्या ओघांत नश्ट जावपाचें. थॉमस स्टिफन्साचो उल्लेख करतात, दियो ग्रेगराचो उल्लेख करतात, आंतोन सार्दानाचो उल्लेख करतात. हांणी स्पश्टपणान तशें सगळ्यांनी बरयलां, जुजे पेरेर पासून सगळ्यांनी बरयलां की जें जें गद्य आशिल्लें तें तांणी कोंकणीन बरयलां आनी जें जें पद्य आशिल्लें तें ते काळाच्या परंपरे प्रमाण तांणी मराठी भाशेंत बरयलां. पूण हाचो अर्थ पद्याचेर कोंकणीचो प्रभाव नाशिल्लो काय कितें? भरपूर आशिल्लो.
आम्ही जर घेऊन बसले पद्य मुखार दिसता आमकां की कोंकणीतली उतरावळ, कोंकणीतली वाक्याची घडणूक, वाक्य रचणूक हे सगळें आमकां तेजेर प्रभाव आयिल्लो दिश्टी पडटा. अशे तरेन आमची भाशा आमी फुडें हाडली. कुन्नरी वारा उपरांतचो पावणो आशिल्लो स्वाभावीकपणान जे कितें रिसर्प्शन जालें, जाका पुनर्निर्माण म्हणूं येता, रेनेसेन्स म्हणूं येता, पुनरुज्जीवन म्हणूं येता, समाजाने उठाव चलता तशें जालें. आनी तातूंतल्यान 3-4 जाणकार मुखार आयले. शणै बाबेक आयलो, दालगा देग आयलो, जुजे आयलो तातूंतल्यान फुडें. अशे 6-7 जाणकार तातूंतल्यान 3 प्रामुख्यान मुखार आयले आनी तांणी ह्या भाशेक मुळावण घालून दिली. तातूंत तो शणै बाबाचो वाव जो आसा तो दोनी तरांचो आसा. एक वैचारीक बाजू घेवप कोंकणीची आनी सतत तिच्या खातीर झगडो करप, संघर्श करप, आनी दुसरे प्रत्यक्ष वाव करप म्हणजे साहित्य संमेलन, परिशदो त्या वेळार हे सगळें. शणै बाबा उपरांत जो पेणो दिसता तो म्हणजे दादगादाचो पयलींचो पळोवपाक गेले बाय सिनियरिटी, आनी मागीर शणै बाबाचो. शणै बाबा उपरांत जर आमी पळोवपाक लागले अशे तरेन दोनूय मळांचेर वावर करपी वैचारीक आनी रस्त्या वयलें काम जें आसता भाशेक दोनूय जाय. रवींद्र बाबान म्हणिल्लें रायटर आनी फायटर. त्या अर्थान रायटर हो आपल्या घरा बसून आपल्या शांत वातावरणात कॉफीचे घोट पीत कितें बरयतलो तो रायटर. आनी फायटर म्हणजे भाशेचेर आयिल्ल्या प्रत्येक आक्रमणाच्या वेळाचेर रस्त्यारूय तितलोच प्रगट जातलो.